आतां 2 दीस जाले तर मॅडमीन आमकां फोन केलो की तुमकां अशें साहित्य आतां आमकां दितले सो वासंती गांव यांच्या चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत म्हणजे म्हाकाय बरें दिसलें की भुरग्यांक शाळा सुरू जातनाच हे सगळें साहित्य मेळटा आनी आमच्या भुरग्यांक खरेंच हेची गरज आसा। आतां पावसाळो म्हणजे तांकां सगळे बॅग छत्री नोटबुक्स टिफीन बॉटल वॉटर बॉटल हे सगळें साहित्य दिलें आनी हे भुरग्यांक सगळ्यांक आमच्या गरजेचें आसा आनी हे दिल्ल्या बद्दल हांव मॅडमीचे आभार व्यक्त करता। इतले इम्पॉर्टंट दिसता की त्यांना एज्युकेशन हितून सॅक्टरान अशें मनशां येता आनी सपोर्ट करता जाल्यार अशी करता म्हणजे आमकां खरें म्हाका फर्स्ट म्हाजे शाळेचे म्हणजे पयलीं हांवें गोवोरमेंटाक खूब केलें आमकां घालून दिल्ले टायल्स आमकां टायल्स दिल्या बद्दल हांव मनपूर्वक अशें की हांव सांगूंकूच शकना की आमच्या शाळेंत कितली जी घाण जाताली। हांवें खुबशे लेटरां केल्लीं डिपार्टमेंटाक सुद्दां पण सर करुया म्हणटाले पण 5 दिवसां भितर मॅडमीक सांगलें आनी 5 दिवसां डिसेंबरान आमचे क्रिसमस वेकेशनाक आमकां सगळे घालून दिले टायल्स त्या बद्दल हांव व्यक्त करता। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे जे आयज साहित्य दिल्लें आसा ते भुरग्यांक खूब गरजेचें आसा आनी अशें कोणी येवन दिलें की हांव तेंचे मनपूर्वक तेंचे आभार व्यक्त करता। कितले भुरग्यांक दिला आतां जवळ जवळ 100 भुरग्यांचे हे आसा स्ट्रेंथ म्हणजे बॅगां दिल्ली आसा हय 100 भुरग्यांचे आसा आनी आमकां आतां हांव सरा कडेन हें करता आमकां एक एलईडी टीव्हीचे पळयता सरा कडेन कळ्ळें। मॅडम जेन्ना एज्युकेशन सॅक्टरान इतलें बरें काम करता तुजो फ्युचर आनी कितें आसा तुमी आनी कोणाक स्कुलाक बी तुमी घेवपाचें कितें आसा? कुंभारजुव्यान जितली गव्हर्मेंट स्कुलां आसा त्या सगळ्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी हांव शैक्षणीक साहित्य जें आसा तें पुरयतलें कित्याक आजकाल म्हाका खरेंच बरें दिसता की ह्या स्कुलान स्ट्रेंथ जी आसा ती हायेस्ट आसा 100 स्टुडंट्स आसा आमकां आनी भुरगीं बरीं शिकतात मिन्स दीस प्रूव्स दॅट द गव्हर्मेंट एज्युकेशन सिस्टम इज व्हेरी गूड सो हांव एक्सपेक्ट करता की अशीच गव्हर्मेंट स्कुलांची जी स्ट्रेंथ आसा ती इनक्रीज जावची म्हणून आनी त्या खातीर आमचे जे प्रयत्न आसा ते चालूच दवरतले आमी बिकॉज वी वॉन्ट एवरी चायल्ड टू बी एज्युकेटेड आनी तांकां बरें शिक्षण तांकां मेळचें म्हणून आमकां अशें दिसता आमच्या मनात खूब आसा आमचे खूब प्लॅनिंग्स आसा एंड आमी फाटल्या दिसांनी टिचर्सां वांगडा डिस्कस केले एंड my aim is to install a smart classroom in every government school in the Kumarjo constituency because आता प्रायवेट स्कुलांनी जशे भुरगे शिकता बिकॉज ऑफ स्मार्ट क्लासरूम जितके बेनिफिट्स आसा ओके तेच बेनिफिट्स ह्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी सुद्दां भुरग्यांक गावतले म्हणून हांव म्हजें एक ड्रीम आसा ते हांव एक ट्रायल म्हणून ह्या स्कुलांतल्यान हांव स्टार्ट करतलें एंड लेट्स सी हाऊ इट विल बी सक्सेसफूल एंड ऑफकोर्स इट विल बी सक्सेसफूल नो डाउट बट विथ दिस स्मार्ट क्लासरूम जी ग्रास्पिंग कॅपॅसिटी जी आसता भुरग्यांची ती इम्प्रूव जातली हे उद्देश दवरून हांव एक स्मार्ट क्लासरूम म्हाका इन्स्टॉल करता।